करू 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 करून ताका वेगळ्या तरेचो प्रोसेस करून ताजेर वेगळ्या तरेचे लेयर्स घालून आज आमी तो लेवल मेंटेन करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. उदक जें उरतालें तें आमी उदक सोडपाचो एक विशय आमी घेतिल्लो आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या काल 2-3 दीस पावस पडले तरी आसतना तुमकां अजून एक सुद्दां उदकाचो थेंबो हांगासर दिसना. बरोबर न्ही. इट इज सेम सगळें काम सुरू आसा. बाकी कडेन सगळें जें हें जें आसा तें तुमकां सगळ्यांक खबर. आमी काय तें झाडून बिडून कांय काडूना. सो दीस इज द एक्चुअली वर्क वी हॅव डन. त्या सायडीन सुद्दां तुमी कॅमेरा घुंवडावपाक शकता. सो वेर वी हॅव एक्झिक्युटेड द वर्क. त्या पत्र्यांची हायट जी आसा ती इतली वयर कित्याक जाल्यार जेन्ना आमी काम वयर करतले म्हणून ती चड हायट आमी घातिल्ली आहा. ओके.